संकष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका, दिसा फांतोडू देताना काळजांतले उद्गार सोडटा, आयच्या दिसाचे सोळबुसोर तुका दोनया ते भेटोयता, दुखा बोरीत आसता तेन्ना म्हजे भितर सुस्कार सोडटा, हांव कोतोवला कितें करचें, दोनयाचेरूच पातयेवन रावचें, संकश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोडपोतवेदार आनी सासणाच्या देवा, संवसाराक व्हड आनी बलिश्ट म्हूण दिसतात तांकां लचीक घालूंक अस्कोत मनशांक लेखतात तसल्यांक तूं विचून काडटाय. भाग्यवंत आग्नेस, तुजी रोगसाक्षीण भावार्था खातीर मरून आयच्या दिसा स्वर्गा राज्याक सोलमोली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता, संवसारी ओक्रोम दादोसकायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजान लोबडूंक तुजे कृपेची घोटाय आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेळे वाचप. भाव भयणीनो, आतां आनी सदांकाल आपणा उदेशी कोण देवा सोरशें वचूंक सोदतात तांकां जेजू तारण दिवंक शकता, कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनंती करूंक तो सासणांक जिवो आसा. खरेंच असल्या महान याज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरपराधी, निश्कळंक, पातकी मनशान थावन कुशीन काडलेलो, स्वर्गा परस वयर उबारलेलो. तो येरा याज्ञिका परी न्हय,
ताका पयले स्वातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत परजेच्या पातकां खातीर दिसान दीस योद पेटोवची गरज ना, कारण हें ताणें आपणाचोच योद करून एकेच फावटी केलें. समूर्तीन नेमलोले याज्ञीक सगळे असोक्त मनीस, पूण समूर्ती उपरांत आयलां तें सोपुताचें उतर सासणांक सोपून जालोल्या पुताक नेमता. आमी सांगलां तांतलें हें चड म्हत्वाचें. असलो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो स्वर्गार भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या शिवासोणा उजव्याक बसला. तोच पवित्र स्नानाचो मनशांनी न्हय पूण देवान बांदलेल्या खऱ्या तंबूचो मुनियारी. एका महायाज्ञिकाक दानां आनी योद समोरपूंक नेमतात. देखून ह्याय महायाज्ञिका लागीं कितेंय तरी समोरपूंक आसूंक जाय. आनी जेजू संवसारांत आसलो तें जाल्यार तो याज्ञीक लेगून जावचो नासलो, कारण समूर्ती पोरमोणे दानां भेटोवंक दुसरे याज्ञीक आसले. हाचीच चाकरी सुर्गेच्या वस्तूंची फकत एक चीट आनी सावळी. कित्याक मोइसेस तंबू तांदूंक वेतालो तेन्ना देवान ताका सांगलें, दोंगरार तुका दाखयलोलो ह्या नमुन्या प्रमाणें सगळें कर. जितलो जेजू अदीक श्रेश्ठ कराराचो मोदेस्ती, तितलें अदीक श्रेश्ठ मुनियारपण ताका मेळ्ळें. कित्याक हो करार अदीक वर्त्या बासावण्याचेर स्थापलोलो आसा. देवाचें उतर हें, साबाब, बापा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. म्हणुया, बापा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. योजनांनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओम आनी बोळयो तुवें मागूंक नाय, तेन्ना हांवें म्हळें ओ पळय हांव येतां. साबाब, बापा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. तुजे खुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राचेर ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या काळजान तुजे समूर्तीचो हांव मोग करतां. साबाब, बापा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसूम केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. अमरपण परसोळायलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या शिसां बराबर दर्या लागीं गेलो आनी तांचे फाटल्यान गालिलियाचे लोकांची खेट जाली. त्या भायर जुदेवातावन जेरुसाल्यासून जॉर्दानाचे पेलेतोरीतावन आनी तीर आनी सिदोन हांचे भोंवतणीच्या लोकांची वोर उरपूंच तो करता तें आयकून ताजे शीं आयली. तेन्ना जेजून लोकांची तांडी पळोवन तांणी आपणाक चिरडी ना जावंक आपणाक एक व्हडें तोयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो साबार लोकांक बरो करी देखून वायटकारां आसुल्लीं तितलीं ताका हात लावन ताचेर पडटालीं आनी मेळे आत्मे ताका खंयसरूय पडेना फुडें ताचे मुखार सरपटून हुवेल मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत,
पूण आपणाक दाखोवन दिला जावन तो खोरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमी हीं उतरां वाचता. सदांकाळ आपणा उदेशी कोण देवा सोरशें वचूंक सोदतात तांकां जेजू तारण दिवंक शकता. वय जेजू आमकां तारण दिता आमी देवा कडेन लागीं वेतांव जाल्यार. दुसरें आमी वाचता, जेजू मायात्नीक सर्वेस्पराच्या सिंहासना उजव्याक बसला. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. आनी शेकी जेजू अदीक श्रेश्ठ कराराचो मोदेस्त. आमी आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता जेजू शिकोवन दिता, जेजू पिडेन आसात तांकां पेकोवणी दिता आनी जेजू देंवचार बसल्यार तांकां सोडवून हाडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची शिकून चित दिवन आयकुया आनी तो सांगता तें करुया. तेचपरी जेजू कडसून पेकोवणी आनी सोडवण आमी मागुया. आमेन. कण्डिको घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून दिता देव तुका भक्तीपणाचो घुटतो बापा. स्वीकार तूं करे बापा, सर्वेस्पर सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो बेठयता. प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्पर सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता. दाखवारीन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिमोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सटपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले फावटी आमी हे बळयेचो उगडास धरून समारोप करता, तितलेय फावटी आमचे सोडमणीचो वावर चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुठान फावो ते परी माटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित बापा, सोदपोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सदकारी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आग्नेस तुज्या रोग साक्षींडीन जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित पडवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें ताचे उस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेन निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय, तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून नेणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया, सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोर मथाव, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगोटाव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओतरेकताव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवंत दोर्मदुता भाग्यवंत आग्नेस आनी सोडकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बाबा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशी परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक बळय तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता ती म्हजे आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्याक ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये
Maka favonoi somia Gyung moje thai tukha Uloi bogor ekutor Maka favoshekur सोडपुद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणी कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणी कोत्ता मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्याक विसव मेळूं हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सोमया जेजू क्रिस्ता निमाण्या जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें बापा जशें आमी एक तशें तीं सगळीं एक जावं. क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी हे एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें मोगसाणें मागता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें कोत्ता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या मनांत एकवटा विरुद्ध आसलेलीं सगळीं वांकडी चिंतनां आनी भावना पयस कर. सोमया तुजे नदरेन आमी सगळीं एक. आमच्या वेगवेगळ्या इगोर्सांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय. शांतीन वावरतान आनी मोगान तुजे चडशीं आमकां हाड. तूं जो देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एका स्वर्गीच्या उंड्यान दादोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्या. आमची मोनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेयात ताच्या बळान सुक्तीन देसान देसान सगळ्याक म्हजे गोवाय जायात. संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां. मोगाल भाव भयणीनो हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.